एक वर्सा पयलीं पराग म्हजे कडेन आयलो आनी इन्फॉर्मेशनांतल्यान आमकां आपल्याक प्रिंट करपाक जाय म्हणपालो. हांवें सहज प्रायम मिनिस्टर तेन्ना येवपाचो आशिल्लो गोंयांत. हांवें म्हणलें कितल्या दिसांनी करतलो काय म्हणून. 15 दिसांनी दिवं शकता तूं काय म्हटलें. ना दोतोर म्हणलो ते 15 दिसांनी कशें जातलें काय म्हणपालो. हांवें म्हणलें नथींग डुईंग, आय वॉन्ट एटलिस्ट 2 कॉपीज. तूं कश्यो त्यो तयार कर आनी म्हाका 2 कॉपी तरी जाय, कारण PMाक आमकां प्रेजेंट करपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा म्हणजे एक्चुली PMाक एनवायरमेंट बर्ड्स हें तें सगळीं पुस्तकां जी अशा पद्दतीच्या हितूंतल्यान इंट्रस्ट दवरता. बट तातूंतल्या तितूर एक रफ कॉपीश्यो तयार केल्यो, म्हणजे तितूंतल्या तितूर बऱ्यो कॉपीज. ताजें म्हणणें मुद्दामून पराग म्हाका दिसता बेळगांव गेलो, कोल्हापूर, पर्सनली कोल्हापूर गेलो आनी थंयच्यान एक 2-3 कॉपीज करून हाडल्यो आनी आमी PMाक दिल्योय बी. 3 दिसाच्या उपरांत PM ऑफिसांतल्यान म्हाका फोनूय आयलो की 21 बर्ड्स खरेंच गोंयांत आसा काय म्हणून. ओके, स्वता PMूय म्हाज्या कडेन उलयले आनी इवन दो कोणी फोटोग्राफी केल्या ताजें नांव कितें सगळे डिटेल्स घेतले आनी आमी केन्ना तरी तेका जेन्ना नॅशनल लेवलाचेर बर्ड्स हो विशय येता किंवा बर्ड्स हो बोर्ड जाता तेन्ना डेफिनेटली आमी तेज्या नांवाचो विचार करतले म्हणून तेंच्यांनी ही कॉग्निजन्स म्हणजे स्पेशली PM ऑफिसांतल्यान फोन करून तेजी सगळी डिटेल्स घेतली. एनी हाव ते केन्ना ना केन्ना तरी परागाक ह्या विशयाचेर कॉन्टॅक्ट करतले आनी डेफिनेटली म्हाका खबर आसा PM ऑफिसांतल्यान 6 म्हयन्यांनी एकदां फोन येता आनी ताज्या उपरांत विचारता. बट आज हो बूक सगळ्या लोकार्पण करता आसतना, इनॉग्रेट करता आसतना म्हाका खूब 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 खोस भोगता की हांव कित्याक मुद्दामून सांगता. हांव कोठंबी गांवांत रावपी. इट इज व्हेरी रिमोट विलेज. म्हणजे घराच्या सायडीक व्हडलें चिचेचें झाड, आतां ना तें मारून उडयलें कोणी तरी. फाटल्यान आंब्याचें झाड खंय तरी पण अशा घनदाट जंगलानूच म्हटल्यार जाता ऑलमोस्ट. पयलीं बस जरी मेळटली आसत जाल्यार 1.5 किलोमिटर चलपाक जाय आशिल्लो. म्हणजे हाय सेकंडरीक वतना सुद्दां 1.5 किलोमिटर चलत वचून मागीर बस मेळटाली. म्हणल्या उपरांत इतक्या प्रवासांतल्यान वेगवेगळे पक्षी, केन्ना तरी ते बगळे येताले शेतांत बसताले, केन्ना तरी ते बुलबूल. मागीर थोडीशी गांवांत संवय आशिल्ली, थोड्या पक्षांक धरून ते पिंजऱ्यांनीय दवरतले. आपल्या घरान एका धरून दवरला, कोणी पोपटाक दवरला, कोणी चिमणेक दवरल्या. बरेच जाण खबर नासलेले, खूब जाण लोक तांकां धरूनय घरांत दवरताले. थोडोसो अवेरनेस गांवांत येयल्या उपरांत तांकां धरून दवरपाचें बंद केलें लोकांनी. नाजाल्यार वेगवेगळ्या पक्षांक धरून दवरपाचोय प्रयोग आशिल्लो. अशा पद्दतींत म्हाका दिसता पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पुराय गोंयांत आनी 70 पासून दाबोळी पर्यंत आमी पळयता की वेगवेगळ्यो बर्ड स्पिसीस, म्हणजे ताणें 490 बर्ड स्पिसीस आनी तातूंतल्या तितूर म्हणजे 36% ऑफ द बर्ड स्पिसीस ज्यो भारतांत मेळटा त्यो बर्ड्स जे आमकां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आमी खरें म्हणजे भाग्यवान आसा. आनी तातूंतल्या तितूर मायग्रेटेड बर्ड्स वेगवेगळ्या, इवन दो फ्रॉम द फॉरेन कंट्रीज बर्ड्स गोंयांत येता आनी ते पळोवपा खातीर वेगवेगळ्यो सायट आयडेंटिफायड केल्ल्यो आसा. म्हणजे ऑल दो इतकें इंडस्ट्रियलायजेशन, मायनींग आनी हें सगळें आसतना सुद्दां आयजूय बी देर आर द आयडेंटिफायड सायट. हांव मुद्दामून प्रावडली सांगता, म्हणजे वेदांता कंपनीक तेकोनूच देर इज अ वन सायट इन नावेले, देर इज स्पेशली आयजूय बी बर्ड ऑब्जर्व करपा खातीर खूब स्टुडंटूय वता. इवन दो बर्ड्स कित्याक तर तांच्यांनी थंयसर कासव आनी हे ते सुद्दां तेंच्यांनी प्रिजर्व करून एके कडेन दवरल्या. बट स्पेशली आमच्या नावेली म्हणटा थंयसर अशा पद्दतीची वेगवेगळी बर्ड्स पर्टिक्युलरली इन दॅट सिजन पळोवपा खातीर येता. हांवें इतकेच खातीर सांगलें की गोंय इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलॉपमेंटाच्याच बरोबर सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट हें आमच्या खातीर तितकेच म्हत्वाचें आसा. आनी तें सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट करता आसतना आमी गोंयांत बायोडायवर्सिटी प्रिजर्व कशा पद्दतीत करची हाजेरूय तितकोच भर दिता. म्हणून तर म्हणजे गोंयांतली पयली रामसर सायट नंदा लेक कुडचडेचें हें आमी नोटिफाय करता आसतना म्हाकाय गर्व जाता. इट इज इन माय टेन्युअर आमी नंदा लेक जे आसा पळय न्ही हें फर्स्ट रामसर सायट. हांव पर्सनली थंय गेल्या उपरांत जर पळयलें जाल्यार इट इज एप्रॉक्सिमेटली कितले किलोमिटर, 2 काय 2.5 किलोमिटर कंप्लिटली लेकूच आसा. आनी वेगवेगळे पक्षी, वेगवेगळे हे थंयसर म्हणजे आयजूय पळोवपाक लोकूय येता आनी तितक्या मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे वी हॅव नोटिफायड. हेन्स फोर्थ कोण म्हणजे जरी कोणी विचार सुद्दां जरी केलो जाल्यार ते डिस्ट्रॉय करूंक शकना. उरलेल्यो बायोडायवर्सिटी सायट आनी रामसर सायट
ह्यो आमी नोटिफाय करपाच्या वाटेर आसा. आमचे कंटिन्युअसली म्हणजे वेगवेगळ्या कडेन कम्युनिकेशन किंवा ताजेर नोटिफिकेशन काडप, तांच्या कडेन परत ताका पब्लिसिटी दिवन ऑब्जेक्शन्स घेवप, हें सगळें सुरू आसा. आमकां जरी डेव्हलपमेंट जाय आसलो सुद्दां आसत जाल्यार 3702 किलोमिटराच्या गोंयांत आमी एप्रॉक्सिमेटली 65 to 70% वी आर मेंटेनिंग द ग्रीनरी टील डेट. 65 to 70% आमी ग्रीनरी मेंटेन करता. आनी ही ग्रीनरी मेंटेन करता आसतना एके सायडींतल्यान वायल्ड लायफ, दुसरे सायडींतल्यान CZMP, ह्या दोनांयच्या मदल्यान म्हणजे वाट काडटा आसतना खूब कठीण आसता. आनी ती वाट काडटा आसतना म्हणजे गोंयचो विकासूय एके वटेन जावपाक जाय. म्हणजे एनवायरमेंटलिस्ट नो डावट म्हाज्या समोर बसलेल्या पैकी अर्दे अदीक चड एनवायरमेंटलिस्ट आसा, पण मायनींग आमकां नाकाच म्हणपी एनवायरमेंटलिस्ट हांवें पळयले. बट एनवायरमेंटाच्या बरोबर पोटाची खळगी भरपाक जाय ज्या लोकांची ताजेरूय उदारनिर्वाह आसा. हो याद मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका ह्या राज्याचो दवरचो पडटा. त्या खातीर थोड्या जाणांक जांकां नाकात तें मायनींग म्हणप हें खूब सोंपें आसता. बट मायनिंगाच्याय बरोबर आमकां एनवायरमेंटूय जाय, त्या एनवायरमेंटाची तितकीच गरज आसा. हें तेजो ताळमेळ दवरप, हें दवरता आसतना म्हणजे राज्याची उदरगत करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी सातत्यान आमचें सरकार करता. म्हणून तर गोंयांत 7 वायल्ड लायफ सँच्युरीज, खोतीगांव आसतली, मादय आसतली किंवा बोंडला आसतलें, परत महावीर आसतली, तुजे सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसतली, हे सगळें मेंटेन आनी प्रिजर्व करता आसतना सुद्दां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट सातत्यात सादप आनी तितूंतल्यान वेगवेगळे टुरिजम एक्टिविटी किंवा मायनींग एक्टिविटी, कमर्शियल इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, कमर्शियल एक्टिविटी हें सगळें करप सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा. इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणजे नोटिफाय करपा खातीर बेटर दॅन म्हणजे उरलेल्या 5 स्टेटी पैकी फर्स्ट टायम म्हणजे आमी आमचो क्लियरन्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन दिवप. इट इज ऑफकोर्स वी आर प्रो फॉर द गव्हर्मेंट. आमी सातत्यात म्हणटा बाकीच्या स्टेटींतल्यान एकदांय तांच्या कडेन मुद्दामून जाय जाल्यार चवकशी करात. म्हणजे आमची बायोडायवर्सिटी कमिटी किंवा बऱ्याच जाणांक खबर आसा बाकीच्या स्टेटी कडल्यान केन्नाच एकदांय म्हणजे ते गेले सुद्दां जाल्यार थोडे कडेन तर मारून बिरून धांवडून घातलात कमिटी गेल्ली तांकां. बट आमची स्टेट बाकीचे प्रो आसून नो डावट देर इज अ डिस्कशन, देर इज अ म्हणजे 4 विलेजीस सोड ह्यो त्याच हितूर पडना. बिकॉज देर आर द 4 पॅरामिटर्स, हायट, कंटिज्युटी, स्पिसीस अँड रेस्ट ऑल थिंग. हे सगळें मेंटेन करता आसतना आमकां त्या विलेजीत आशिल्ले बाकीचे कमर्शियल एक्टिविटीज लोक कितले रावता हें बी पळोवचें पडटा. म्हणून देर इज एन डिस्कशन विथ देम. तुमी ह्यो 3-4 विलेजी भितरल्यो काडा, दुसऱ्यो घाला. बट आमी ऑलवेज पॉझिटिवली इको सेन्सिटीव एरियाक सुद्दां ती नोटिफाय करपा खातीर तातूंतले तुमी हें करा बेगीन. आमकांय प्रिजर्व करपाचें आसा. हें सातत्यात गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन बी आमी कम्युनिकेट करीत आसा. हें सगळें करता आसतना आमी जाका म्हणटा की टुरिजम हांगासर येवपाकूच जाय. म्हणून तर म्हणजे आमी म्हाज्या टेन्युअरांतले दीस इज एन वायल्ड गोवा, दीस इज एन वन ऑफ द बेस्ट बूक. अजून एक म्हणजे बऱ्याच जाणांक खबर ना सांगता हांव, गोमंतकातील दुर्ग मराठींतल्यान जें पुस्तक काडलें वीच इज एन हायेस्ट सेलिंग बूक एट प्रेझेंट इन गोवा. म्हणजे म्हाका ऑथराचें नांव लक्षांत येयलें ना. बट ताजें तेणीच काडलां. गोंयांतले सगळे किल्ले जे आसा ते तितके किल्ले आयडेंटिफाय करून तांचे फोटोग्राफ्स आनी त्या किल्ल्यांची म्हायती सगळी पूर्ण गोंयांतली गोमंतकातील दुर्ग ह्या नांवान त्यांनी प्रसिद्ध केलें. ताजें तेणी इन्फॉर्मेशनांतली तेणी आमचो सपोर्ट बिपोर्ट कांय घेवंक ना. आनी मोर दॅन म्हणजे विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम 5,000च्या कॉपी वयर सेल जाल्यो. बाकीच्यांच्या म्हणण्यार हिंदींतल्यान आनी इंग्लिशींतल्यानय ते बूक आमकां लँग्वेज ट्रान्सलेट करून ते बूक काडचे हाजोय डिमांड आसा. म्हणजे अशाय पद्दतीचे जे लोक आसा की होय गोंयांतलो म्हणजे दुसरी बाजू म्हणजे वन द पीपल इज कमींग ओनली फॉर द सन, सॅन अँड सी अँड एंटरटेनमेंट, बट अदर पीपल दोज आर कमींग इन द स्टेट टू सी द नेचर, टू सी द बर्ड्स किंवा फोर्ट अशाय पद्दतीचे पळोवपाक हाजी चिंता आमकां आसा. आनी गोंयांत ताजी संख्या हाज्या फुडें चड चड वाडची म्हणून सरकाराचो अशा पद्दतीत म्हणजे बियॉन्ड द बिचीस, टुरिजम बियॉन्ड द बिचीस, स्पिरिच्युअलिटी की हाजे कडेन भर दिवपा खातीर सरकार वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात आमी करीत आसा.